in a fatal incident on Monday. A minibus plying from Hivre Kurd to Panjim via Walpoi met with an accident at Deoswara Hivre when the driver rammed against a tree and lost control of the vehicle. Out of the 32 passengers who were injured in the accident, 3 suffered grievous injuries. The bus bearing registration number GA01U7708 was carrying around 40 passengers, out of which 30 are school students. Nearly 29 passengers were injured and 3 passengers who were seriously injured were rushed to the Goa Medical College and Hospital. The police have arrested the driver and the owner of the bus. The Walpoi police have registered a case of negligent driving against the driver, who was found to be a minor and moreover did not possess a driving license. Addressing media persons, Walpoi Police Inspector Sanjay Dalvi gave more details on the incident. आज सकाळी हिवऱ्यासून वाळपय येवपाची बस एका नंबर GA01U7708 ही फास्ट येताली तेन्ना ते ड्रायव्हरान ते झाडाचेर मारले आनी गाडी पलटली आनी भितर 27 जाण इंजर्ड जाले. भितर 3 जाणांक फर्दर ट्रिटमेंटाक GMC रेफर केल्या आनी ही बस आहा ते ड्रायव्हर रेग्युलर नासलोलो. बसीचो रेग्युलर ड्रायव्हर नासलोलो, तो लेट पावलो. तो ताका लागून बसीचो ओनर आहा तुळसिया सुवार, तेणी तेजो नेफ्यू प्रथमेश पांगम हेका गाडी चलोवपाक दिली आनी तेचें लायसन बी कांय नासलें. आनी ओनरान ती गाडी लायसन आसतना चलोवपाक दिली आनी लोकांचें आयुश्य डेंजरात घातलें. त्या खातीर ओनर तुळसिया सुवार आनी प्रथमेश पांगम हेचेर आमी कायदेशीर कारवाय केल्या. जेन्ना गाडी येयले न्हू आमकां एक्सिडंट जालो म्हणून कळ्ळें. आमी गांवांसून येयले, हांगा हाडले. पुलिसां गाडी येयली, फायर ब्रिगेड गाडी येयली. आमी गाडी हांगा ताका ड्रायव्हराक हाडले शिवाय आमी तांकां सोडूंक ना. आतां सोडले. ड्रायव्हर खंय तो आरसो फोडून भायर सरलो. बारकेले भुरगे एकटे सांगा आपूण भायर सरलो आनी पळलो. तांकां तेंच्यांनी मुगे हांगाडले हे घरा कडेन आसा न्हू, ही लागीं घरां आसा न्हू, ते लोक येयले आवाज आयकल्या उपरांत आनी तेंच्यांनी येवन आरसे फुडले फोडले आनी तांकां भायर काडली. भुरग्यांक कितके इंजर्ड जाले? इंजर्ड ते 25 भुरगीं हाडली न्हू, सगळीं हितून आसा, हॉस्पिटलांत आसा.